On your mark, go! Initiative and giving us the platform to organize the memorial run in collaboration with CS College of Arts and Commerce. A special thank you to the principal of CS College, Professor Brahma Edwin Pareto, the sports director, Mr. Parvat Naik, and assistant sports instructor, Mr. Nikhil Desai, for their dedicated efforts in making all the arrangements and ensuring the smooth execution of the event. My gratitude also goes to the chief guest for the day, Sir Tilroy Fernandez. माचेच्या दावे वाटेत उभे रावचे आणि आपल्या इनामाची वाट पळोवची. ऑस्कर मेमोरियल रनाची तिसरी सुवात म्हणजे इंडिव्हिज्युअल प्राइजा भितर तिसरी सुवात फावो जाल्या. अब निखिल गौडा हाका जीवीएम्स कॉलेज फोंडा हांव मागता ताणें माचयेर येवन आपलें इनाम घेवचें. ह्या मॅरेथॉनांत तांकां तिसरें इनाम फावो जाल्लें. सगळ्या जैतिवंतां कडेन मागता की तेणी माचे कडेन उबे रावचें. वेळा काळाचे बंधन पाळीत कार्यावळ मुखार व्हरता. हो आसा बाब निखिल गावडे जीवीएम्स कॉलेज फोंड्या. हांव मागता आमच्या मुखेल सोयऱ्यां कडेन की तांणी इनामाचें वांटप करचें. दुसरें इनाम फावो जालां बाब गणेश तेंडुलकर हांकां पार्वतीबाई कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड कॉमर्स मडगांव. दुसरे इनाम फावो जालां गणेश भक्तीबाई चौगुले कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्स मडगांव. ह्या सर्तीचे इंडिव्हिज्युअल प्राइजा भितर पयलें इनाम फावो जालां सूरज दत्ता वेळीप काणकोण महाविद्यालयांतल्यान. ह्या भुरग्याची तोखणाय जरी तितकी कमी, ताका नेटान ताळयो जावनी. ह्या भुरग्याक आदिवासी पंचायत पुरस्कार फावो जाला. खेळा मळाचेर तो ताका राज्य सरकारान दिला. 25 परस चड तांकां पदकां फावो जाल्यात खेळा मळाचेर. गेल्या वर्सा ताका पयली सुवात मेळिल्ली ऑस्कर मेमोरियलान. तोच तो वारसो हांगासर चलयत आसा. ते तरेन 37 नॅशनल गेम्सान ताका 2 ब्रॉन्झ पदकां ताका फावो जाल्यात. 38 नॅशनल गेम्स उत्तराखंड जाल्ली, थंय ताका परत 2 ब्रॉन्झ पदकां फावो जाल्यात. गोंयची नामना गोंयची पीठ मुखार व्हरपी हो असो असोच आसा तो खेळगडो सूरज दत्ता वेळीप. प्रत्येक फावटी नेटान ताचे खातीर ताळयो जावनी. आता 3 इव्हेंट्सा खातीर तुमची इनामां हांव जाहीर करता. तर एकंदरीत 3 चॅम्पियनशीप खातीर ऑस्कर मेमोरियल 3 चॅम्पियनशीप जी घडोवन हाडिल्ली तांची इनामां. ह्या सर्तीन तिसरें इनाम फावो जालां SSA गव्हर्नमेंट कॉलेज एंड रिसर्च सेंटर पेडणे गोंय. हांव मागता तांच्या पंगडा कडेन की तांणी माचयेर येवन तांचें इनाम घेवचें. सगळ्यांनी ताळयांनी तांची उमेद वाडोवची. तेच तरेन
मुखाला जैतिवंत पवार माचेरी उपस्थित राहतात. दुसरा इनाम फावो जाला GGPR कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्स फोंड्या. त्यांच्या पंगडान मुखार येवचे. खेळा मळाचेर नामना जोडपी हे तरणाटे आसात. तांकां आमी उर्बा दिवया. ताल्यो थांबपाक जायना. आनीक ऑस्कर मेमोरियल गांवपाटे सर्तीचे पयले इनाम फावो जाला श्री मल्लिकार्जुन श्री चेतन मंजू देसाई कॉलेज काणकोण. हांव मागता आमच्या शिक्षण संस्थेच्या सचिवा कडेन की ताणें इनाम परत करचें. हे आसा दुसरें इनाम फावो जाल्लें GGPR कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्स फोंड्या. हांकां दुसरें इनाम फावो जाला. देव बरें करूं. अशेंच ह्या सर्तीक वांटेकार जायत रावात. आमची उमेद वाडयात आनी आमी तुमच्या परिश्रमाची दखल हांगासर घेतात. ऑस्कर मेमोरियल सर्तीचे पयले इनाम फावो जाला श्री मल्लिकार्जुन श्री चेतन मंजू देसाई कॉलेज काणकोण. वेतन काडयो जावं. हांव मागता आमच्या शिक्षणीक संस्थेत वांगड्या कडेन कांय इनाम वांटप करचें. तांचे खातीर पयले इनाम फावो जावपी ट्रॉफी आसा. तेच तरेन एक व्हडलो करंडक म्हळ्यार रोलिंग ट्रॉफी आसा. सांगूंक सोदता की काणकोण आनी केपें ह्यो दोन कॉलेजींनी सतत 2 वर्सां हे इनाम जिखिल्लें आसा. हेच्या फुडें जे कोण हे 20 वर्सां जिखतले तांकां हो व्हडलो करंडक फावो जातलो. प्रत्येक फावटी काणकोणच्या भुरग्यांक परबी तुमच्या महाविद्यालयाक तुमच्या फिजिकल एड्युकेशन डायरेक्टराक परबी असोच वाव करीत रावात. गोंयचें नांव वयर काडीत रावात. देव बरें करूं. CS शिक्षणीक संस्था हातून भितर कितलेशेच लोक वावर करतात. ताची सेवा दितात. विद्यार्थ्यांचे वावराक हांगासर सतत आमी तांची दखल घेत आसात. तांच्या वावराक जे कोण ते हांगासर वावर करून आपली सेवा दिवन निवृत्त जातात तांची आमी दखल घेतात. सो ह्या सुवाळ्याचेर आमी अशा व्यक्तिमत्वांचो सत्कार करतात. All the very best, all the success. May you rise higher. Remember, there are only 3 prizes. Yes, has started this. It will help young. I am honored to be here, present today, to be invited for this event. It's a pleasure because I was part of CES and I was with the late Oscar Gracious. I must thank the family and the CS for giving me this opportunity to be here. It is said that it's not the years in your life that count, but the life in your years. I say this is a quote from Abraham Lincoln. I say this because Oscar life was packed with lot of things. I can name only 3. First and foremost, Oscar wore many hats, but he wore those hats with distinction. As a son, as a brother, as a husband, as a father, as a grandfather to his family, as a friend to all of us, as a good teacher in CES Parivar. He also dabbled in politics for one term as a councillor of Konkolli Municipal Council. He also took part in the parish activities.
So I can say he was an all-rounder, a multi-talented personality. But what was more passionate for him was sports, athletics. Because I remember even before I could join the higher secondary way back in 1986, I would see Oscar taking part in the open athletic meets of Asolna, Veli, Kunkoli, especially in shot put and in sprints. या आजच्या या प्रोग्रामात आमचे मध्ये आसात आमचे सर पिलरॉय सर जे फंक्शनाचे चीफ गेस्ट आसात, म्हजे सेक्रेटरी बाब प्रकाश देसाई, म्हजे वायस प्रेसिडेंट बाब कवेंद्र, आमचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर बाब विराज, आमचे ट्रेजरर मिस्टर विवेक पडियार आणि आमच्या तिन्ही इन्स्टिट्यूशनाची हेड प्रिन्सिपल एडविन बेरेटो आणि मिस बेरेटो अँड मिस अमिता सावंत देसाई आनीक हांगा जमिल्ले जे जे विंगड वांगड जे प्रत्येक कॉलेजींतल्यान पयस कॉलेजींतल्यान हिंगा आयिल्ले आसात. ऑस्कार सराक एक बरो आमचो ऑस्कार सर जो बरो एथलीट आसलो आनी बरो रनर आसलो आनीक तेणें कितलींशीं नामनेची इनामां जोडलेली. आमगेलो टिचर आसलो त्या खातीर म्हाका तेज्या विशयी चड आदर आसा आनीक सांगपाक खरें बरें दिसता. तो सदांच फीट रावतालो आनी सगळ्यांक फीट रावपाचो मंत्र दितालो. आज ही ऑस्कर मेमोरियल रेस घडोवन हाडला तेज्या फॅमिलीन, ताका खातीर तेंच्या खातीर हांव तांकां शाबासकी दिता आनी तेंच्या खातीर एक ताळी जावपाक जाय. तांच्या भुरगीं मुद्दाम नांवां घेता ऑस्लिटा, ऑस्लिन आनी ऑल्विता आनी तेजी घरकान्न ही सदांच स्पोर्ट्सा खातीर आमच्या कॉलेजीक, आमच्या स्कुलाक आनी आमच्या हायर सेकंडरीक तांचो हातभार आसता सदांच. आनीक आज ही रेस घडोवन हाडपाचो मेन उद्देश म्हळ्यार यंग टॅलंटांक आपले टॅलंट दाखोवपाक, आपले जी एनर्जी आसा ती दाखोवपाक. हांव जितले फिजिकल डायरेक्टर जे पयसान येयलात आपल्या भुरग्यांगेन तेंचे वेलकम करता, तांकां स्वागत करता आनी ह्या सगळे जे रनर्स आसात, यंग टॅलंटेड रनर्स, तांकां शुभेच्छा दिता, ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी म्हजे 2 उतरां सोंपयता. उभे रावचे आणि आपल्या इनामाची वाट पळोवची. ऑस्कर मेमोरियल रनाची तिसरी सुवात म्हणजे इंडिव्हिज्युअल प्राइजा भितर तिसरी सुवात फावो जाल्या अब निखिल गौडा हाका जीव्हीएम्स कॉलेज फोंडा. हांव मागता ताणें माचयेर येवन आपलें इनाम घेवचें. ह्या वेलकमाक तांकां तिसरें इनाम फावो जालें. सगळ्या जैतिवंतां कडेन मागता की तेणी माचये कडेन उबे रावचें. वेळा काळाचें बंधन पाळीत कार्यावळ मुखार व्हरता. हो आसा बाब निखिल गावडे, जीव्हीएम्स कॉलेज फोंड्या. हांव मागता आमच्या मुखेल सोयऱ्यां कडेन की तांणी इनामाचें वांटप करचें. दुसरें इनाम फावो जालां बाब गणेश केंद्रुलकर हांकां साळुतेबाई कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड कॉमर्स मडगांव. दुसरें इनाम फावो जालां गणेश भक्तीबाई चौगुले कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्स मडगांव. ह्या सर्तीचे इंडिव्हिज्युअल प्राइजा भितर पयलें इनाम फावो जालां सूरज दत्ता वेळीप काणकोण महाविद्यालयांतल्यान. ह्या भुरग्याची तोखणाय करी तितकी कमी, ताका नेटान ताळयो जावनी. ह्या भुरग्याक आदिवासी पंचायत पुरस्कार फावो जाला खेळा मळाचेर, जो ताका राज्य सरकारान दिला. 25 परस चड तांकां पदकां फावो जाल्यात खेळा मळाचेर. गेल्या वर्सा ताका पयली सुवात मेळिल्ली ऑस्कर मेमोरियलान. तोच तो वारसो हांगासर चलयत आसा. ते तरेन 37 नॅशनल गेम्सान ताका 2 ब्रॉन्झ पदकां ताका फावो जाल्यात. 38 नॅशनल गेम्स उदकाडकण जाल्ली, थंय ताका परत 2 ब्रॉन्झ
पदकां फावो जाल्या. गोंयची नामना गोंयची कीर्त मुखार व्हरपी हो असो असोच आसा खेळगडो सूरज दत्ता वेळी. प्रत्येक फावटी मेळटा ताचे खातीर ताळयो लावनी. आता 3 इव्हेंट्सां खातीर तुमची इनामां हांव जाहीर करता. तर एकंदरीत 3 चॅम्पियनशीप खातीर ऑस्कर मेमोरियल 3 चॅम्पियनशीप जी घडोवन हाडिल्ली तांची इनामां. ह्या सर्तीन तिसरें इनाम फावो जाला SSA गव्हर्नमेंट कॉलेज अँड रिसर्च सेंटर पेडणे गोंय. हांव मागता तांच्या पंगडा कडेन की तांणी मातशें येवन तांचें इनाम घेवचें. सगळ्यांनी ताळयांनी तांची उमेद वाडोवची. तेच तरेन मुखालक जैतिवंत पंगड मातशें येवन उपस्थित रावचो. दुसरा इनाम फावो जाला GGPR कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्स फोंड्या. तांच्या पंगडान मुखार येवचें. खेळा मळाचेर नामना जोडपी हे तरणाटे आसात तांकां आमी उर्बा दिवया. ताळयो थांबपाक जायना. आनीक ऑस्कर मेमोरियल धांवपाच्या सर्तीचे पयलें इनाम फावो जाला श्री मल्लिकार्जुन श्री चेतन मंजू देसाई कॉलेज काणकोण. हांव मागता आमच्या शिक्षण संस्थे सचिवा कडेन की ताणें इनाम वांटप करचें. हे आसा दुसरें इनाम फावो जाल्लें GGPR कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्स फोंड्या. हांकां दुसरें इनाम फावो जाला. देव बरें करूं. अशेंच ह्या सर्तीक वांटेकार जायत रावात. आमची उमेद वाडयात आनी आमी तुमच्या परिश्रमाची दखल हांगासर घेतात. ऑस्कर मेमोरियल सर्तीचे परते फावटी पयलें इनाम फावो जाला श्री मल्लिकार्जुन श्री चेतन मंजू देसाई कॉलेज काणकोण. घेतात ताळयो जावनी. हांव मागता आमच्या शिक्षणीक संस्थेत वांगड्या कडेन तांणी इनाम वांटप करचें. तांचे खातीर पयलें इनाम फावो जावपी ट्रॉफी आसा. तेच तरेन एक व्हडलो करंडक म्हळ्यार रोलिंग ट्रॉफी आसा. सांगूंक सोदता की काणकोण आनी केपें ह्यो 2 कॉलेजींनी सतत 2 वर्सां हें इनाम जिखिल्लें आसा. हेच्या फुडें जे कोण हे सर्त जिखतले तांकां हो व्हडलो करंडक फावो जातलो. प्रत्येक फावटी काणकोणच्या भुरग्यांक परबी तुमच्या महाविद्यालयाक तुमच्या फिजिकल एड्युकेशन डायरेक्टराक परबी असोच वाव करीत रावात. गोंयचें नांव वयर काडीत रावात. देव बरें करूं. सीएस शिक्षणीक संस्था हातूंत भितर कितलेशेच लोक वावर करतात. ताची सेवा दितात. विद्यार्थ्यांचे वावराक हांगासर सतत आमी तांची दखल घेत आसा. तांच्या वावराक जे कोण पळय हांगासर वावर करून आपली सेवा दिवन निवृत्त जातात तांची आमी दखल घेतात. सो ह्या सुवाळ्याचेर आमी अशा व्यक्तिमत्वांचो सत्कार करतात. Oscar memorial run. Yes. So what do you want to say about that? Today I am very happy because it was my off season now because I was having my middle distance events. So very proud to be second place today. I thank my coach Patrick sir who was training me